इनिशिएटिव्ह घेतलेलो प्रोग्राम जे ग्लोबल प्लॅटफॉर्माचेर योगा आयज प्रत्येकाच्या घरात एक वेगळ्या तरेन आपल्या जिवनात एक परिवर्तन हाडपाक, आमच्या जिवनाची क्वालिटी एक वेगळे एक सुदार करून घेवपाक कितलेय दुयेंस जे आसता ते योगाच्या माध्यमांतल्यान आमी ते नियंत्रणान हाडूंक शकता, काही गोष्टी आमी कंट्रोलान हाडूंक शकता, काही गोष्टी आमी काढू शकता आमच्या सिस्टमांतल्यान. आनी देशाचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन जे सुरू केल्ले आयज ग्लोबल प्लॅटफॉर्मार जगभर आयज इंटरनॅशनल योगा डे एंड आमी साजरो करता. आनी गोंयांत आमी ठरवलें की सगळे कडेन योगा साजरो करता, प्रत्येक कडेन वेगवेगळ्या तरेन. आनी आमी ठरयलें की आमच्या माध्यमांतल्यान आमचे हेल्थ आयुष डेप्युटी डायरेक्टर आनी आमचे वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट आमी चायल्ड केअर इन्स्टिट्यूशनचे आमचे सगळे भुरगे तांकां घेवन आमी योगा साजरो करता आनी तांकां बी इनवॉल्व करपाची गरज आसा. आनी म्हणून आयज तांच्या बरोबर योगा साजरो करपाक आमकां संदी गावली. आनी देशाचे प्रधानमंत्री जे विचार आहा ते इवन ल्हान भुरग्यां पर्यंत पावपाचो आमचो प्रयत्न आसतलो. गोंय राज्यात सकाळी मुख्यमंत्री आयज श्यामाप्रकाश मुखर्जी स्टेडियमांत त्यांनी आयज योगा डे साजरो केलो. आनी आमी आयज हांगा चायल्ड केअर इन्स्टिट्यूशनाची जे सगळे भुरगीं जितके आमी कॅपॅसिटी हॉलान आमी करूं शकले ते आमी करपाचो आमी आयज साजरो केल्लो आसा. आनी हे मेसेज सगळे कडेन आनी हांवें सांगले प्रमाणे उद्देश इतलोच आशिल्लो की हे मेसेज इवन ल्हान भुरग्याच्या जिवनात तेजो एक वेगळ्या तरेचो तेजो कसो वापर करपाचो तोच आमचो एक मेसेज आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. हेल्थ डिपार्टमेंट हॅज प्लॅन टू योगा अवेअरनेस आसा. योगा इन्स्ट्रक्टर आसा, सगळे कडेन आसा योगा इन्स्ट्रक्टर. आमचे प्रधानमंत्रीचे स्किमीच्या माध्यमांतल्यान आयुष डिपार्टमेंटच्या माध्यमांतल्यान केले वयता सगळे कडेन. आनी आमी ते बऱ्या पद्दतीन ते आनी वाडोवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आयुष डिपार्टमेंट वेगळ्या तरेन एक फोकस एरिया घेवन आमी फुडें व्हरपाचो आमचो प्रयत्न. सर आनी म्हणजे एईडीची जी सेवा आहे देसाई हांगा आमचे म्हऱ्यान आमची इन्स्ट्रक्टर म्हणून आज उपस्थित आसा. आनी हांगा प्रत्येक आमचे म्युनिसिपालिटीची आमची चेअरपर्सन आनी सगळे कावन्सिलर आनी सगळे आमचे सरपंच पंच सदस्य सगळे कार्यकर्ते आमचे विनोद शिंदे सगळ्यांक तुमकां उनोनीत परबी इंटरनॅशनल योगा दीस आनी आज वटपौर्णिमाय बी आमच्या सगळ्या महिलांक तुमकांय बी शुभेच्छा. आनी आज आमी इलेक्शनाच्या लोकसभेच्या निवडणुके नंतर हो पयलो कार्यक्रम घडटा आमच्या मतदारसंघात. आनी हो घडून आयला आंतरराष्ट्रीय योगा दिन आमचे माननीय प्रधानमंत्री मोदीजी खातीर. तांणी 2014 हे ठरयलें की आमची ही जी इतली आमची वर्साची आमची ही संस्कृती योगा म्हणटा ती आमच्या भारत देशाची इतल्या वर्साच्यान जी ती टिकून दवरपा खातीर तांणी ठरयलें की सगळ्या देशांक सगळे वेगळे वेगळे देशांक आंतरराष्ट्रीय जे आमचे देश आसा तांकांय बी शामील करून तांकांय बी तांचे बरोबर मिटींग घेवन तांणी ठरयलें की हो दीस आंतरराष्ट्रीय योगा दीस म्हणून ठरपाक जाय. कित्याक हो आमचे भारताची संस्कृती आनी ताज्या खातीर तांकां मंजुरी मेळ्ळी आनी ऑलमोस्ट 175 देशांनी स्विकारले आनी तेय बी आयचो दिन इंटरनॅशनल योगा दीस म्हणून हे साजरो करतात. आनी एक खूब अभिमानाचो दीस की आमच्या देशान हे फुडाकार घेवन हो इंटरनॅशनल योगा दीस मनोवपाचे ठरयले आमचे माननीय प्रधानमंत्री. आनी आमकां सगळ्यांक खबर आसा आमचे ऋषी मुनीच्या काळाच्यान हो आमचे योगा म्हणटा ते कितें आमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी तेन्नाच्यान आमची ही परंपरा भारत देशाची आनी आमी ही टिकून दवरपाक म्हाका दिसता भारताच्याकय जास्त इंटरनॅशनल स्तरार योगा खूब मनयतात. आमी तर वेगळे वेगळे परदेसांत तर पळयले खूब योगाक भार आसा. योगाचे वेगळे वेगळे क्लासीस चालूच आसता. आनी आतां म्हाका दिसता 2014च्यान आमचे माननीय प्रधानमंत्री खातीर हाका खूब भार मेळिल्लो आसा आनी प्रसिद्ध जाल्ले आसा. आनी ताजो बरो प्रसार आनी प्रचार चालू आसा ह्या 10 वर्सांच्या काळान. आनी आमी सगळ्यांनी हो असोच हो एकच दीस म्हणून न्ही 21 जून म्हणून न्ही प्रत्येक दिसा आमी योगा आमचे वे ऑफ लायफ करपाक जाय. आमचे आयुश्यान आमी हे एज अ फॉर्म ऑफ एक्सरसायज आनी एक डिसिप्लीन म्हणून आमच्या आयुश्यान आमी हे इम्प्लिमेंट करपाक जाय. कित्याक खूब गरज आसा. कित्याक योगान आमी पळयलां आज आमच्या हे अर्दवराच्या हे आज आमी जो क्लास घेतलो तातूंत कितले मनाक शांतता मेळ्ळी. आमचो जे आयुश्यान जो ताण आसा तणाव आसा
ह्या सगळे भागदौड जी आसा आमच्या आयुश्यान ते शांत करपा खातीर, आमचें मन शांत करपा खातीर, आमचो शरीर शांत करपा खातीर, शरिरा खातीर आनी मनाचे संतुलन बरे पैकी इंटरनॅशनल योगा डे, अंतरराष्ट्रीय योग दिनाचो खूब खूब शुभेच्छा. देव बरें करून तुमकां सगळ्यांक.